प्रश्न आमी बीएसीन सगळ्यांनी चर्चा केल्ली. I brought it to the notice to you and to the honourable chief minister. खास करून स्पीकर सर आयच्या दिसाक जो एक मुगेलो जो 28 स्टार क्वेश्चन नंबर 1A हो सेस आनी कंप्लायन्स हेजेर आशिल्लो तो ट्रान्सफर करून आज आन्सर आन्सर दिला. Speaker sir he what is this? 3 पुसा जाली speaker sir. I have written a letter to you. This is the letter written to you on 16 July. ही प्रथा लोकशाहीची हत्या करपाची. जेन्ना आज आमी प्रश्न घाता 1A मुगेलो प्रश्न आशिल्लो हो ट्रान्सफर करून कोडशाचो प्रश्न हे जिंदाला अदानी लागून हितून 3-4 हजार कोटीचो घोटाळा आसा आनी हे प्रश्न कित्याक स्पीकर सर ट्रान्सफर केले? प्रश्न हे जावं दी कित्याक ते प्रश्न ट्रान्सफर जाले? क्वेश्चन आवर्स घ्या न्ही पयलीं. अरे speaker sir I have raised a point of order. Speaker sir I have raised a point of order. तुवें हेजेर तुगेले दिवपा जाय. स्पीकर सर क्वेश्चन our जावं दी. स्पीकर सर हो घोटाळो ही सरकार स्टार्ट पयले दिसा कॉमेन्स ट्रान्सफर केला. ऑपोजिशन लीडर आज दिला अनस्टार्ट. ऑपोजिशन लीडर युरी आलेमाव ट्रान्सफर केलो. क्वेश्चन our केलो ही लेटर स्पीकर सर ही लेटर तू बरयल्या. हे कित्याक कित्याक करप हिंगा speaker sir? Yes speaker sir, this is for the third time. This is हत्या ऑफ लोकशाही. थर्ड क्वेश्चन बाबा. एक क्वेश्चन स्पीकर सर. बसून घ्या. एमर्जन्सी लायल्ली पयली हत्या जाली. स्पीकर सर तुम्ही हत्या सदांच करताय. हो सरकार हत्या सदांच करता. पॉइंट ऑफ ऑर्डर जेन्ना काळे मंत्रीन हेजेर आन्सर दिवपाक जाय आशिल्लो. कोण केला हे मोगान पळय जिंदालाचे सरकार कोळशान बुडटा. 3,000 कोटीचे कित्याक कित्याक हेजेर क्वेश्चन our जावपाक दियात. तुमकां तुमकां 15 दिसांचें शासन आसा. वेगवेगळ्या विशया संदर्भात तुम्ही तुम्ही प्रश्न विचारू शकता, घालूंक शकता. म्हजो प्रश्न आसलेलो क्वेश्चन our जावपाक दियात. क्वेश्चन our जावपाक दियात. वेगवेगळ्या विशयाचेर तुम्ही क्वेश्चन घालूंक शकता, कॉलिंग एनर्जी घालूंक शकता, वेगळ्या विशयाचेर तुम्ही उलोवंक शकता. हुकुमशाही आज जेन्ना तुजे तुगे उल्हास केळकर तुवें पत्र सर इशू आहा. तो 27 तारखेक प्रश्न पोस्टपोन करू ना, तो 27 तारखेक आसा. स्पीकर सर या मंत्रीक फुटबॉल स्पीकर सर हो मंत्री 290 चे मोशन मूव केला. सोमारा आसा 28. अरे अनस्टार्ट रिप्लाय दिल्या. कन्वर्ट कोण कन्वर्ट कोण अनस्टार्ट रिप्लाय दिल्या. रिप्लाय आज दिल्या. ऑपोजिशन लीडर युरी आलेमाव कामकाज चलोवपाचें ना. कामकाज चलोवपाचें ना तुमकां. कामकाज चलोवपाचें ना. सांगता बसून घ्या. मंत्री आणि मंत्र्यांचे खाते आसा. 28 रिप्लाय स्टार्ट आशिल्लो आज अनस्टार्ट करून 4,500 घरां 4,500 घरां मोडपाक नोटीसी धाडल्या. बसून घ्या. डिस्कस जाली पंचायत सेक्रेटरी 4500 नोटीसी धाडिल्ल्यो आहा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा. एका हाऊस डिस्टर्ब करपाचें आसा ताका क्वेश्चन our चलोवपाचो ना म्हणून 28 तारखेक सोमारा फुडल्या येवपाचो आहा त्या प्रश्नाचेर. हत्या जाता हत्या. अरे कसली हत्या? तुम्ही सगळ्यात व्हडली हत्या केली. तुमची हत्या खरी जर केल्या आसा जाल्यार ती एमर्जन्सी तेन्ना केली. एडजस्टमेंट 28 तारखेक विचार 28 तारखेक दोन विषय आसा. एक एक लक्षात जाय ताका दोन विषय आसा त्या संबंद दोन विषय आसा. एक पंचायतीची इल्लिगल नोटीस हो एक विषय आसा आणि दुसरो विषय कोर्ट पीडब्ल्यूडीची सर्वे आणि कोर्ट. म्हणजे म्हणजे एकाच वेळाचेर दोन विषय विषय तू रुलिंग दिया तेच म्हणटा. त्यामुळे श्री उल्हास वेकर श्री उल्हास वेकर श्री उल्हास वेकर सर म्हजो तुजो प्रश्न हांवें प्रश्न विचारलो बिझनेस सर्क्युलेट केला म्हणल्यार बहुजन समाजाचे तुमकां पडूंक ना. सरकारान डिस्कशन केल्लें नाका. 4100 घरांचो इश्यू आहा. विषय तू मांडल्यार जाता आता 15 दीस आसा. पंचायत सेक्रेटरी नोटीसी धाडटा. क्वेश्चन डिस्टर्ब करता. क्वेश्चन डिस्टर्ब करता. आज न्यूज पेपरान फ्रंट पेज सभापती महाशय तो प्रश्न गृहनिर्माण मांडलेला आहे. मांडलेला आहे नाही बहुजन समाजाची होता मांडलेला आहे की नाही मांडलेली आहे. सर म्हजो प्रश्न आसलो गोवा हावजींग बोर्डान एलआयजी घरां बसून घ्या बसून घ्या. क्वेश्चन वर डिस्टर्ब करणार. क्वेश्चन विचारता नाही. क्वेश्चन विचारता मरे. बिझनेस सर्क्युलेट केला हेज्या फुडें तुम्ही बांदतले म्हणून. Speaker sir revise business housing board हे केसले ही स्ट्रॅटेजी जाल्ली प्लॅनिंग हॉटेलान तूं 1979 कितें सर्क्युलेट केला. स्पीकर सर रिवायज बिझनेस कितें सर्क्युलेट केला. स्पीकर सर येस ही प्रथा ईडब्ल्यूएस एलआयजी ही स्ट्रॅटेजी जाल्ली हॉटेलान तूं त्या टायमाचेर 50 मीटर. अरे क्वेश्चन घर बांदप तुजे तुजे बिझनेस हुया इकॉनॉमिकली विकर सेक्शनाक घरां बांदताले एलआयजी घरां बांदताले. लोवर 2 मिनटां मेळटा 2 मिनटां मेळटा 2 मिनटां मेळटा. आपले स्वताचे सपन आसलेले ते गोवा हावजींग बोर्ड पूर्ण करताले. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said. Breaking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a dream and wanna race it to the tribe. Enough said, it's in, so I joined the tribe. Enough said. Never see me 'cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream.